उदक लेगीत जाल्ले रगत आणि रगत लेगीत जाल्ले हून भावा तुका याद आसा 18 जून। मनोहर राय सरदेसाय हाची कविता याद करता तेन्ना गोंयकारां मदीं क्रांतीची कीट पेटोवपी राम मनोहर लोहियाक कशें विसरूं येता। ताच्या नांवान बांदिल्ल्या म्हापशेच्या गार्डनाची दशा पळोवन गोंयकारांचें रगत खतखतल्या शिवाय रावचें ना। म्हापशेच्या लोहिया गार्डनाचे होळयेच्या नांवान बुरशेपणां करपाक वापर जालो। पुराय गार्डनान सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी सिगारांची बॉक्सां पातळून पडिल्ली। हाचेर म्हापशेकारांनी राग उक्तायला। म्हापशेचे लोहिया गार्डन जाले बेबद्यांचो अड्डो। होळयेच्या धुंदेत लोहियाक विसरली म्हापशेची नगरपालिका। गोंय सुटके झुजाची कीट पेटोवपी लोहियाचो अपमान। म्हापशेचे नागरिक तिडकले, नगरपालिकेचो निषेध। गोंय राज्याक पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान मुक्त करपाक 18 जून 1946 गोंयच्या सुटके झुजाची कीट पेटयली म्हूण समाजवाद चळवळीचो खापो फुडारी राम मनोहर लोहियाच्या नांवान गोंयांत स्मारकां आनी गार्डनां आसात। मात लोहियाच्या नांवार म्हापशा आशिल्ल्या ह्या गार्डनांत होळयेच्या नांवार सोरो पिवप आनी शिगारा फुकपाक परवानगी दिवन म्हापशेचे नगरपालिकेन लोहियाच्या नांवाक काळें फासला। ह्या गार्डनान आयज अशें जाला की एक शिगमोत्सवाच्या निमतान एक कार्यक्रम हांगासर जाल्लो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक हांगासर खंय पालिकेतर्फे परवानगी दिली। पूण हे राम मनोहर लोहिया नांवान जे गार्डन आसा ह्या गार्डनान हांगासर प्रत्येक ठिकाणी काना कोपऱ्यान आमी आज पळयलें न्हू जाल्यार सोऱ्याच्यो बाटल्यो पडलेल्यो आसात, सोऱ्याचे कार्टून्स पडलेले आसात, डस्टबिनान सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसात। म्हापशेचे लोहिया गार्डन ज्येष्ठ नागरीक भुरगे आनी बायलांच्या मनरिजवणी खातीर उपेगी थारता। जाणटे नेणटे हे गार्डनात लोहियाचे समाजवादी विचारांक चर्चेंतल्यान फुडें व्हरतात। मात अजापाची गजाल म्हणल्यार ह्या घडिल्ल्या प्रकाराक नगरपालिकेची परवानगी आशिल्ली ही लजेची गजाल उक्ताडार आयल्या। म्हापशेच्या नगरपालिकेन ह्या गैरप्रकाराची दखल घेवची अशी मागणी थळावे करतात। पूण ह्या गोष्टीचो हांव निशेध व्यक्त करता। म्हापशेची नगराध्यक्षा शुभांगी वांयगणकर ही जी आपण म्हणटा आपण सगळ्या म्हापशेवर लक्ष दिता म्हणून, जाल्यार तिका हांव आजुनूय एक निवेदन करता, आव्हान करता आसतना सांगूंक सोदता की तुजे जेन्ना ह्या तुमी भाजप मंडळाचे तुमी पदाधिकारी म्हणटात, तुमी निवडून येवन जे एका पक्षाक वयतात तेन्ना तुमचे सगळ्यांचे पदाधिकारी आसतात, मंडळ आसता, कोण कोण आसता, जाल्यार सगळ्यांचे लक्ष हांगा कशें गेलें वचोंक ना। लोहियांच्या नांवार आशिल्ल्या ह्या गार्डनात होळयेच्या नांवार सोरो पिवप आनी सिगार फुकपाक परवानगी दिवन म्हापशेच्या नगरपालिकेन लोहियांच्या नांवाक काळ फासल्या। नगरपालिका हाचेर कितें कारवाय करतली हे पळोवपाक पडटलें। गोमंतक टीव्हीच्या वतीन हांव स्नेहा हजोटीकर।